जर ही इंजिनां जर सारखी असले न्ही, फक्त हे इंजिना म्हणपाक उरले, इंजिन सारखे असलेले हे लोक हांगा कित्याक बसल्या रे? आमची न्हंयो, आमची शेतां, आमची फाटां, आमची देवळां ही सांबाळान एक स्कीम तरी काड साहेब केलं म्हणून आयज हो सगळे लोक आनी पेशन्स उरना म्हणून लोक हांगा सगळे आयज रस्त्यार बसले कडेन आसा. लास्ट टायम पंचायत आमची हांगा आयिल्ली, पंचायती सरपंच आसलो, डेप्युटी सरपंच आशिल्लो आनी आमचो पंच आशिल्लो आनी विनय भाई आशिल्लो आमचो एक्स-MP आनी ZP आशिल्लो गांवचो. सो तेणी हांगा त्या दिसा येयल्ले, तेणी आपल्यालें जें कितें आसा तें क्लियर केल्लें की आमी तुमकां सपोर्ट करता हें तें सगळें सांगिल्लें आनी आमी तांकां टायम दिल्लो 2 दिसाचो. ही आतां गेल्ले वेनसडेची गजाल. सो वेनसडे आयज मंडे जालो. सो तेणी आमी तांकां रिक्वेस्ट कितली केल्ली, जे तुमी खड्डे मारल्या, जी पायपां थंय खड्डे मारल्या आनी जो आनीक कडेन पळय वयर खड्डो मारलेलो तो तुमी पुरोवचो म्हणून, कित्याक ते टोटल इलिगल आसा. तांकां कांय ना, पेपर ना, कांय ना म्हणून. सो तेणी आमकां एश्युरन्स दिल्लें की आमी 2 दिसां भितर हे खड्डे पुरयता म्हणून, जितले मारल्या ते. कित्याक ते फूल ओपन दवरले कडेन, ते कांय ना, बॅरिगेट्स ना सायडीच्यान, कांय ना. सो फाल्यां थंय कोण मनीस पडोंक शकता, जनावर पडोंक शकता आनी तितून पडले जाल्यार वयर सरपा जावपा ना, अशें ते खड्डे मारून दवरले कडेन आसा. सो तेणी आमकां सांगलें की आमी ते 2 दिसां भितर पुरयता म्हणून. आमी ताका कॉल करतले सरपंचाक, बाबा तुमी हेजें कितें केलां, डिसिजन घेतला पंचायतीन, ते बाबा पुरयतले तुमी काय कशें कितें. 2 दीस आमी तांकां 4 दीस दिले. आतां आमी तांकां सगळ्या लोकां मुखार कॉल करतले आनी विचारतले तुमी हेजें कितें घेतलो स्टँड, तुमी बाबा ते पुरयता काय ना. पूण पंचायत एक वटेच्यान सांगता की ते आमकां आमचे हितून ना, आमकां कांय लागना म्हणून सांगता आनी एक वटेच्यान पुरयतले म्हणून सांगता. हें अशें कशें? तेंच तांकां आमी पयर तें सांगलें, तुमकां म्हणल्यार उदकां कांय हें ना न्हू, परमिशन ना न्हू, जाल्यार तुमी जमनीर खणटाले पंचायत लागता. ते खंयी खणो, रस्त्यार खणो, खंय कोणाली प्रायवेट प्रॉपर्टी खणो. जेन्ना प्रोजेक्ट पब्लीक हेजो येता गव्हर्मेंटाचो तेन्ना तांकां विश्वासाक घेवंक पडटा. पंचायती विश्वासान तेन्ना कसो जातलें, फाल्यां समज थंय कोण पडलो, कितें एक बॅड इन्सिडंट जालो, आमी कोणा फुडें वचपाचें, डायरेक्ट CM फुडें वचपाचें? पंचायती फुडें वयता न्ही जेन्ना कितें वायट हांगा घडटा तेन्ना. सो तांकां हें डायरेक्ट लागता, तें तांकां विश्वासा कांय ना. आनी तेणी आमकां पयर एश्युरन्स दिले कडेन आमी 2 दिसां भितर दोनी खड्डे मारल्या ते पुरयता आनी ती वयर पायप घातल्या तेय खड्डे आपूण चल पुरयता म्हणून. सो आतां आमी तांकां सगळे लोकां मुखार कॉल करतले आनी ते समज ते आमकां एश्युरन्स तें हेजेर हें जालें ना जाल्यार आमी सगळे थंय पंचायती घेराव घालतले आयज फाल्यां नाल्यार परवां. तुमी आतां तो कॅमेरा आसतना तो डायरेक्ट स्पिकराचेर कॉल केल्यार बरें न्ही? सरपंच हय, आतां आमी प्रोटेस्टा आसा बसले कडेन. स्पिकर फोन ऑन आसा, मिडिया लायव्ह आसा. सो पयर आमी तांकां आतां हें केल्लें, डिस्कस केल्लें सगळ्या लोकां कडेन की तुमी पयर सांगलेलें 2 दिसां भितर ते दोनी खड्डे पुरयता म्हणून. हय, बुधवारा तुमी आयिल्ले. सो तेजेर आतां कितें डिसिजन घेतला? हांव सध्या कितें जालां, वेर्णाच्यान सावड्डेचा आतां सरपंचाक फोन केला म्हणजे हय, तिका फोन केला, हांवें फोन रिसीव केलो ना तेणें, मागीर तुका केलो ताका लागून. तशें ती थंय पावल्या, आं म्हणजे पावल्या. आं कितें जालें हांव फोन करून सांगता तुका. हय, हांव वचपा आसलेलो, हांव कितें जालें, हांव तेजे पयलीं म्हागे प्रोग्राम पणजे वचपा जाय हांगा वाचलो. हय, म्हणून वाचपाच्यान आतां बोरये पावला, अशें म्हाका लेट जालो जाल्यार हांव वयता आसलो. कितें जालां अशें सांगपाक मेळटा तें. हय, मातशें आयच्या दिसा भितर कितें, हय ना मातशें कित्याक 2 दीस आमी रावले तरी पूण आमगेली मिटींग सारकी डिस्कस जावना. टिमो आसा हांगा ते उरले मरे इलेक्शन. म्हणटकीर आयज सकाळी सरपंचाक फोन केला, म्हणटा ती म्हणजे आयज म्हाका आपयल्लो. सगळें तुका डिटेल सांगना अशें म्हणटा तुका. म्हळ्यार सेमा फुडें वचपाचें आसलें रे प्रोग्राम. हय, पळयता हांव पावना म्हाज्या मिडिया आवडटा. मातशें आयच्या दिसा भितर मातशें क्लियर करा आमकां. हय, नाल्यार थंय पंचायती कडेन या म्हणून हांवें म्हणलें नाका, पयलीं तुमचें हें घेवया म्हणलें. हय हय, मातशें आयची आयज मातशें हें करा, सांगा आमकां सांजचें म्हणलें. ओके बरें. नितेश नायक सरपंच, नितेश भंडारी आनी सरपंचाक कॉल केल्लो, रिसीव केलो ना. सो तेणी सांगलां की आतां सगळें आयकलां की कितें चालू आसा तेंचो प्रोसेस. आमी तांकां 2 दीस न्हू, 4 दीस दिल्या तांकां एक्चुली. सो आतां पळोवया सांजचें म्हणल्यार तांकां आमी कितें तुमगे डिसिजन सांग म्हणून, जाल्यार आमी सगळीं जे आमची सगळीं गांवकरी आसा ते आमी पंचायतीचे मोर्चा व्हरतले. हय, तेणी सांगलां डिस्कशन चालू आसा, सीएमा कडेन गेल्या म्हणून सांगतालो सरपंच आनी बाकीचे कोण आसतील. सो ते डिसिजन कळटलो सांजचे म्हणून सांगता म्हणलें तेणी. तुमी म्हणलेलें काल हांगा स्ट्रायक फूल डे करतले म्हणून,
तर हे सगळे बसल्या पळय तितले हांगा स्ट्रायकाक बसल्या आयज. नमस्कार. आयज कालच आमी डिसायड केल्लें की आयज आमी जे आटो गांवचे आमचे लोक आसात ते हांगा बसतले आनी ते आमी डिसायड केल्लें की आमी एक दिसाचें हंगर स्ट्रायक करतले. आमी आयज अन्न ग्रहण करपाचें ना हें काल आमी डिसायड केल्लें. तुमी पळोवंक शकता कितली महिला आमची बुजूर्ग सगळे आनी बाकीचे गांवचे आमचे सगळे हांगा लोक येयले कडेन आसा, थोडे वाटेर आसा पावतले. आनी आतां पळय पावणे बार जाले कडेन आसा. आमी सकाळच्यान आतां 8 ते आमी सांजचे 6 मेरेन आमी हो फूल होल डे आमी हंगर स्ट्रायक रावतले. कित्याक आजून पर्यंत गव्हर्मेंटाचे दोळे उगडे जाले ना. आमी तांकां रिक्वेस्ट करीत आसात की बाबा हो जाता तितले बेगीन आमकां तुमी स्क्रॅप करा प्रोजेक्ट. आनी हेजेर आमी ठाम आसा. काल आमी पयर बसून आमी मिडिया बायट दिवन आमी स्टेटमेंट दिले कडेन कित्याक आमकां प्रेजेंटेशन हें तें तुमचें कांयच नाका, आमकां तुमचें कांयच आयकोपा नाका. हो आमगेलो स्टँड आसा आनी तेजेर आमी लास्ट पर्यंत हो स्टँड तेजेरच रावतले आनी हो आमचो स्टँड क्लियर आसा. दुसरें आयज आमी आमची सगळी महिला आनी हे सगळीं आसा आमचे सगळे गांवचे लोक आसा ते आयज आमी सांजचे 6 वरांचेर जशें गंगा आरती कशी जाता तशें आयज आमी सांजचे 6 वरांचेर आमी जुवारी आरती आमी करपाची डिसायड केली कडेन आसा. सो तुमकांय मिडिया सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की तुमी सांजचे सगळ्यांनी सकयल येवन आमचे सगळ्यांचे साथ दिवचो. तो उपेन बाबा आमी पळयता की सरकार आतां 7 दीस जाले, आयचो 7वो दीस, पूण सरकार जो त्रास चड दिता लोकांक आनी जेन्ना पळय ते मागीर उदक ते नाकाच्या वयर पावलें तेन्नाच एक्ट करता. तर हें असलो सरकार तुका दिसता गोंयकारांक जावो काय म्हणून? तेंच म्हणटा न्हू, जेन्ना आमी सरकाराक रिक्वेस्ट करताले आमी सगळे रिक्वेस्ट म्हळ्यार पांय बसून पडले कितें आमकां तेन्ना दाखया म्हणून कितें आसा तें तुमचें बंदारो हो येदोळ प्रोजेक्ट आमच्या गांवां मदीं येता. सो आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आशिल्ली तांकां विचारपाची आनी आमी तें विचारीत आशिल्ले. पूण सरकारान आमकां केन्नाच विश्वासाक घेतलें ना. वयल्यान तेणी हांगा सगळें जबरदस्ती केल्लें आनी हें केलें म्हणून आयज हो सगळे लोक आनी पेशन्स उरना म्हणून लोक हांगा सगळे आयज रस्त्यार बसले कडेन आसा. सो हें कशें आसा तेणी गव्हर्मेंटाक म्हाका जाल्यार दिसता तेणी ग्रांटेड धरले. कोण कितें करतलो, कोण हें करतलो, तुमी येवन खणा गांव खणा बाकी रस्ते खणा, कितें करपा तें करा अशें तेणी म्हाका दिसता तेन्ना तेणी ग्रांटेड धरलें. आनी तेजो परिणाम आयज हे सगळे महिला आमचे लोक जितले गांवचे आटो गांवचे लोक आसा तेणी तांकां दाखयले कडेन आसा. सो आमचो हो प्रोटेस्ट कंटिन्यू चालूच उरतलो. गव्हर्मेंटान बँड जावंकूच पडटलें आनी तेणी आमकां जे हेजेर बंदाऱ्याचेर जो आमगेलें हें आसा स्क्रॅप करपाचो हो तांकां करूंकूच पडटलो. आमकां तेंचे कांयच कुस्कुटाचें आयकोपा नाका. हो आमगे साम ठामपणान हें आसा डिसिजन घेतले कडेन आसा. तुमी उल्लेख केलो महिलेचो, तर आमी पळयता तिका बुजूर्ग महिला आहा ज्यो 70 वर्सांच्या वयर आहा आनी ह्या वयाचेर तांकां हे उपोशणांक हें करप फोर्सान म्हणजे सरकार, तर कितले पासून सारकें आहा दिसता? कशें आसा आतां इतलीं वर्सां आमगे गांव आसा तेणी सांबाळलेलो. आमगे जे बुजूर्ग आशिल्ले जे आमगे जाणटे आसा, सगळी महिला आसा, बाकी आमचे बाकीचे दादले आसा, म्हणल्यार सगळ्यांनी हो त्या टायमार सांबाळलेलो गांव. आतां तांकां पसून तें बरें दिसना. हो गांव जो काबार जाता न्हू, हे गांवाचें जें संकट येयलां, थोड्या बावडे कितले लोकांक प्रेशराचे आसतले आमगेल्या महिलांक, डायबिटीस आसा, हें घेवपा आसा. पूण तेणी पसून सांगलें की आमी येवन बसतलींच म्हणून. आमी तांकां रिक्वेस्ट पसून केल्ले पूण ना, कितें आसा तें सारकें डिसिजन जावनी. तेणी सांगलें की आमी सगळे आमच्या वांगडा तो गांवच्या वांगडा तीं सगळें आसता म्हणून. जी आमची तूं म्हणटा तसो 70+ सगळें आसा, 80+ पसून आसा आमची महिला. सो तेणी डिसायड केलें की आमी तुमच्या वांगडा बसतले, सगळे आमी गांव वांगडाच मेळोन सगळे गांव आमी सांबाळया म्हणून सुरवात केलेली. आयज एक मोठें पावल गेलेलें आहा. तुमी आख्खो दिसभर उपोशणांक बसप आनी सरकाराच्या काना पर्यंत पावतलें तुमचें? ऑफकोर्स पावपाक जाय. जर सरकाराचे जर कान जर उगडे आसा जाल्यार ताका हें दिसतलें, कान आनी दोळे जर आसा जाल्यार ताका दिश्टी पडटलें. हे लोक जे जाणटे लोक जे कशे हांगा बसल्या पळय उपाशी आयज दिसभर जे कशे बसतले आनी तळमळटले, हे जर ताका दिसता आनी ताका जर मात बसून जर ह्या बारीक लोकांचे जर पडलेले आसा न्हू जाल्यार खंय तरी तो आमकां आयज सांजची म्हणल्यार आमची जी हें उपोशण सोंपता म्हणल्यार खंय तरी आमकां स्क्रॅप लेटर मेळटलें. संकेत म्हाका एक विचारपाक जाय, तुका अभ्यास भरपूर आसा, म्हणजे उदक कितलें एमएलडी आसा कितें आसा तेजे प्रमाणे तुका अभ्यास भरपूर आसा. मायक मातसो. तेन्ना जेन्ना बंदारो बांदतले त्या वेळार जे उदक चडटा तें सांग्या मेरेन चडटा बरोबर. आनी बंदारो बांदले बरोबर हेजो इफेक्ट जो आसा तो हांगा पंटेमळ, मागीर तेजे नंतर हस्तेमळ, देवळेमळ, हेडे माडेल, धडे, बागवाडा, सावर्डे, खामामळ, पोरुशमळ आनी दुदगाळा मेरेन तें उदक हें जाता. म्हणजे हेजो सरकाराक अभ्यास ना काय कितें? त्या गांवाक इफेक्ट जाता. ऑफकोर्स तेणी आमी जी RTI मागलेली हे आमी सगळी जी कितें रिलेटेड टू ह्या प्रोजेक्टाचेर जे डॉक्युमेंटेशन जी स्टडीज ह्या गव्हर्मेंटान ज्यो केल्या हे आमी सगळे RTI अंडर मागलेले. पूण आमकां तितून अशें कांयच मेळना हेजो अर्थ तेंच्या कडेन ना अशें सारकें जालें न्हू. जर आमी जेन्ना कोणी RTI मागता RTI अंडर सगळे डॉक्युमेंट मेळपाक जाय.
ते जर तर तितून जर हे जर स्टडी ना जाल्यार तेणी ती स्टडी करूंकूच ना. कितले गांव बुडटले ही तांकां पडलेलेच ना, कितले गांवांक इफेक्ट जाता हे पडलेलेच ना, जी आमची न्हंय कशी तेजो इकोसिस्टम काबार जातलो हे तांकां पडलेलेच ना. हे जे खंय आसा फक्त हे खंय तरी खंय बसल्या 4 जाण कोण बसल्या जेणी कोणें स्टडी करूना, जेणी हाडला की जे 280 कोटी पयशे घाला करा बेगीन या कशेंय तरी ह्या 5 वर्साच्या भितर परत इलेक्शन येवचे पयलीं हें काबार जावपाक जाय. ही खंय तरी हेजी फाटली स्ट्रॅटेजी. आता सरकार म्हणटा डबल इंजीन, हांगा इंजिनां कितलीशीं आसा. सावड्डे पंचायत पयलें इंजीन, तेच्या नंतर झेडपी आहा तें इंजीन आसा. मागीर तिनूय आमदार आसात, हे जे रेड्डी काब्राल म्हणून किंवा सुभाष फळदेसाय आनी गणेश गांवकर. ते शिवाय बाकीचे जे म्युन्सिपालिटी आसा तांकांय इफेक्ट जाता. तर ही इंजिनां इतले आसून हें सरकार कित्याक करपाक ना सोदना? पळय कशें जालें जाणा, सगळे देश न्हू आतां सगळे इलेक्ट्रीक पावल्या, फास्ट गाडी चलता आनी हेंगे ज्यो इंजिनां आहा पळय ही आजून कोळशाचेर चलता. तेका लागून आतां कोळसोय बीन हाडटा हे, कळ्ळें न्हू. ही इंजिनां आतां आजून कोळशाचेर चलता म्हणून हे खंय तरी ही इंजिनाची स्पीड खंय आहा पळय ती मातशी कमी आहा. जर ही इंजिनां जर सारकी आसलेलीं, फक्त हे इंजिनां म्हणपाकूच उरलें, इंजिनां सारकी आसलेले हे लोक हांगा कित्याक बसल्या रे? हे इंजिन तुमी मुखार धाडटाले, हे सगळे लोक हे डॉबे ना रे, हे डॉब्याक घेवन तुमी मुखार वचपाक जाय. तुमगे इंजिन ह्या डॉब्यांची लोडू घेवपाक तयार ना. जाता जाल्यार तुज्यान तूं थंय बस आनी ह्यो स्किमी काड. कळ्ळें? आमची गांव आमची न्हंयो पेड्ड्यार करून तूं आमची लायफ पेड्ड्यार करपाक सोदनाका. आसा तुका ही सीएमाक तपासतात? आसा जाल्यार डायरेक्ट सीएमा कडेनच उलयता. कित्याक सीएम खंयच्याय मिनिस्टरा आमदाराक सांगूंक शकना काय ना. करता तितले सीएम आपूण करता म्हणटा पळय. हे आमची सगळे आमची न्हंयो आमची शेतां आमची भाटां आमची देवळां ही सांबाळ आनी एक स्कीम तरी काड सायबा. इतलेच तुजे कडेन सगळे लोकांच्या वतीन मागता. हे लोक पळय हांगा कशे तळमळटात न्ही. इतले दीस ताणी एकूय बायट एकूय व्हिडिओ पळोवना. कोणूच सांगता सादो कलेक्टर सुद्दां हांगा विजीट करना. मग सगळ्यांचीच बॉल्स भरून दवरल्या काय कितें ह्या सीएमान आमकां हांगा फोंडाक घालपाक. आनी कितले दीस तूं आमकां फोंडाक घालतलो हेंय आमकां कोणा कडेन तरी रकाद धाड. कळ्ळें? आमी तयार आसा कितले दीस हांगा बसपाक. सगळे ह्या आमचे मिराबाईचे लोक जे जमले तांकांय नमस्कार आसा. तसोच तेंच्यांनी एकवट दवरलो आसा. असो एकवट असो फुडें जाता काय ह्या सरकाराक जमनी मारल्यार आमचें काम चलचें ना. ह्या सरकाराक वयरीच काडपाक हे लोक जाणा आनी ह्या सरकाराक जमनी मारपाक लोकूच जाणा. कारण हे पयलींचे BJP सरकार आतां ना. कित्याक हें सरकार जालां तें पयशांचो खेळ जाला. आतां हांगा जो बांदारो बांदता तुमी लोकांक कोणा विश्वासाक घेतला. ह्या ज्या लोकांक जे नाका ते तुमी कित्याक म्हण करतात? त्या लोकांक पयलीं विश्वासाक घेवपाक जाय. तुमी विश्वासाक घेतलो ना हेंच्या लोकांक. आनी दुसऱ्या बांदारा बांदचे पावसान जेन्ना हें उदक हें भरता तेन्ना अख्खे वयर पुला कडेन वयर तेंकता उदक. आनी जे फाल्यां जो बांदारो बांदलो जाल्यार हें उदक खंय पावतलें? ह्या लोकांनी खंय वचप? म्हणजे हे न्हंयतल्या लोकांनी वावत तुमी पणजे पावपाचे लोकांनी. म्हणजे पावचे म्हणजे बॉडी पावपाक तेंगेलो मनीस जिती पावचे ना अशी. ह्या खातीर इतलें रिक्वेस्ट आसा सरकारा कडेन की हो जो हांगा जो बंदारो जो येता त्या बंदाऱ्याक आमचो सदांच ओपोज आसतलो. कित्याक आनी आमी ह्या सगळ्या लोकां बरोबर आमी सगळे आसतले आनी हो ताबडतोब तेंच्यांनी रद्द करपाचो. प्रमोद सावंताचो हो आख्खे गोंयभर लोकांक गोंयकाराक मारून उडोवपाक सोदता. आनी कांयच न्हू तेंचें इंटेंशन. गोंयकाराक मारून उडयलें म्हणटकीर तेंगे सगळें क्लियर. मागीर वयता थिंगा जाय थिंगा कितें करपाक मेळटा. मेगा प्रोजेक्ट लँड कन्वर्जन सगळें दिल्लीवाल्याक तांकां हाडून दवरपाक. आतां कॉमन सेन्स आसल्यार बारीक भुरगो देखून हिंगा जाणा हिंगा बुडटा म्हूण नॉर्मली पावस पडल्यार जाल्यार हिंग डॅम घायलें जाल्यार आख्खो गांव वयतलो सावड्डेचो. जे कोण न्हिदोन आसता जे कोण सावड्डेकार आमचे भाव आमी कॉलेजी वयता हिंगा सावड्डे जे कोण तरणाटे जे कोण आसता सगळीं सावड्डेकारांनी उठपाक जाय. हें आख्खें उदक तुमगे घरान हिंगा बस स्टँडार देखून पावपाक शकता. इतलें हें आहा थिंगा. आतां हें रियल मर्डर हो. हें मॅन मेड डिजास्टर देखून रियल मर्डर हो. कित्याक हें घरां सोडून वचपाक पडटलें लोकांक. बुडटलीं जे भाशेन कुड्डे डॅम बांदतना सरकारान आश्वासन दिल्लें दुसरे कडेन डिस्प्लेस करतले आनी तांकां घर बरें दिता. आजून पासून आमी सांग्यार तालुका पडटा आमी सांग्यार थिंगा जे कडेन दुसरे कडेन रावताय ते कुड्डी डॅम जावन तांकां आजून पासून प्रॉपर्टीचो ओनरशीप दिलो नाय. ते बाबडे आजून पासून मोठी फायल घेवन बाबडे 70-80 वर्साचो जाणटेलो तांकां
सिनियर मनीस आसा ते तेपा वयलो डॅम जातला तो आजून पासून पावटी मागता लोकांक घेवन ओनरशीप दिवपाक. सो इसली पाळी येतली जेन्ना उदक घरा इतले धांवपाकूच पडटलें सगळ्यांक घेवन. सो सगळ्यांक उठपाक पडटलें आनी न्याय दिवपाक पडटलो. कित्याक ह्या सरकाराक पयन म्हणटा कॉमन सेन्स ना. कितें केल्यार कितें जातलें तें समजना आनी सरकार कितें चलयता हे ते एग्जाम्पल म्हळ्यार सिंपल दिता पाड्डी ते हायट वयर काडटाले उदक बुट्टू म्हूण पाड्डी बुट्टू म्हळ्यार आख्खे गोंयभर फेमस आसा. वयर काडलें आनी तें वयर काडचे न्हू पयलीं हांवें 2 म्हयने पयलीं तें काम चलतना सांगिल्लें चॅलेंज दिता म्हूण जे इंजिनियर आहा ताका म्हजे पयलीं डिबेट करचो आनी उदक पोतून बुडपा ना म्हूण. लास्ट पावसाक बुडोन सामकें चड जालें उदक. सो असली इंजिनियर आहाय ते दवरले तेमी ते सगळे ते सरकारा गेले आयकताय. कित्याक सरकार पळय सद्या अन्नाडी विदाउट कॉमन सेन्स आनी IQ लेवल नासलोले. आनी कांय ना फकत हे जे पळय चिंबलकारान एग्जाम्पल दिला तोच लेवल रिक्वेस्ट करपाचो कांय ना. उपोशणाक बसचें पडलें. आतां एक 6 दीस जाले तुमी हिंगा येवन एवरीडे बसतालीं पूण आयज सरकार आयकना म्हणून उपोशणाक बसचें पडलें. तर तुमी तुमचे विचार कितें हेजेर? आज अशें शैलेश सरान म्हटलें आमच्या आमदाराक प्रमोशन मेळ्ळा. तेणी म्हटलं की आमकां हे म्हणजे हे जे तेणी सेंटेन्स उलयला न्ही तेजेर विचार करपाक आमकां भाग पडटा. म्हणजे खरेंच हे लोक जे अशें करतात तांकांच प्रमोशन मेळटा काय कितें? जे जितली कोटी एक करतले जितले हे करतले तांकांच प्रमोशन दिवप काय कितें अशें म्हणून एक म्हाका जाल्यार प्रश्न पडला की हांकांच मेळटा आसतलें अशें म्हणून. हांव कोणा कडेन कांयच अशें म्हाका पॉलिटिक्सान पडपाचें ना. आमकां फक्त आमचो गांव आमचो वाचोवपाचो आसा. हो जो बंधारो आमकां लोकांक नाका न्ही जाल्यार तो कित्याक येवपा जाय? गरज ना न्ही तेजे हांगा हाडपाची गरज ना. आनी CMाक म्हाका जाल्यार अशें दिसता की CM हो बंधाराचे मॅटर जावचे पयलीं तो केन्ना म्हाका दिसता अशें ह्या वाठारान आमचो येवना आशिल्लो. ह्या बंधाराचो इश्यू जाला आनी CM खंय तरी आमकां आयकूं येता आमच्या वाठारान येता म्हणून. कदाचित तो हे पळोवपा येता आसतलो आनी ते नाच्यान सुद्दां कोणी जाल्यार ताका सांगलें आसतलें की आमचो पावस येयलो की गांव बुडटा म्हणून. पूण ताका इतलें तरी समजपा जाय जर पावस ह्यो नॅचरल कॅलॅमिटी आसा त्याने जर आमकां अशीच जावंक शकता जाल्यार तो बंधारो थंय घातले जाल्यार हे कितें आर्टिफिशियल कॅलॅमिटी जबरदस्ती तेणी हाडलेली कॅलॅमिटीज जातल्यो. म्हणजे मॅन मेड म्हणटा तुमी मनशांनी केल्ल्यो तशें जातलें न्ही. तेणी चिंतपा जाय न्ही बाबा हांगा इतले लोक आसा हे लोकांक बाबा आपूण टुकोवपा ना. आरे तुका जर ते कोटी जाय न्ही तूं आनी खंय युटिलायज कर. एक पाटी तुमी घेतले ते मोडले आसतले तुमकां ते परत फेड करपाक जायना किंवा तुमकां ते दाखोवंक मेळना बाबा खंय खर्च केलो ते आनी खंय व्हरून घाला तुमच्या तिजोरीन भरान दवरात. आमकां नाका न्ही बंधारो मिराबाग करा नाका कोणाकूच नाका बंधारो. अशें करपा जायना. इतले लोकांची तुमी आतां हें घेता हाय घेता खंयच्यान बरें भोगतले तुमी. ते पयशांक लागून तुमी म्हणटा कितें हे सगळो हो वेव्हार आहा पळय तो फकत पयशांचो. पयशे कित्याक लागून करता आसतले ते पयशांकूच लागून न्ही. आतां पूण लोकांक त्रास जाल्यार चलता तांकां परवडटा चलता तांकां लोक मरना थंय. आनी हितून सारकें हेंची फोटिंगपणां कळटा सर. पयलीं म्हटलें तेणी 30 मागीर म्हटलें 50 आनी मागीर आतां म्हणटा ते 60. म्हाका सांगा सर 60 तेंगेलें कित्याक इंटेंशन आशिल्लें? लागलें जाल्यार लागलो फातोर. 60 आमकां चोरपा मेळ्ळें जाल्यार मेळ्ळें म्हणून तेणी हो घातला आतां फायनल. सगळो नंबरांचो खेळ. नंबरांचो खेळ. गांधीजी नोटी आसा त्यो खंयच्यान कितें जायत म्हणून ते तांकां खबर आसा न्ही. ते मास्टर मायंड आसा थंय. ते आमचे सारके लोकांक कॉमन लोकांक तें कांय कळपाचें ना. आमी फक्त आमचे लँग्वेजीन सांगूं सोदता की हांगा बंधारो नाका आनी खंयच नाका गोंयांत. गोंयभर हो कोणाकूच हो हेजो वायट इफेक्ट हेजो पडपा जायना. जेन्ना ते व्हडले व्हडले इलेक्शन लागीं पावले म्हणटरे जाहीर सभा घेता व्हडल्यो व्हडल्यो आनी तेन्ना सगळे लोकांक ते एकटेन करता आनी आमी सगळे वयता बायलो चडश्यो महिला. जेन्ना ते भाशणाक म्हणटा माता बंधू आनी भगिनी हे शब्द ते यूज करता. जेन्ना ते माता भगिनी म्हणटा एक माते ते एक आवयचो दर्जा एक भयणीचो दर्जा दिता आनी तांकां आपल्या माथ्यार बसयता. आनी जेन्ना आपल्याले पळय जेन्ना सादता जेन्ना ते निवडून येयले व्हडले व्हडले आमदार जाले मिनिस्टर जाले तेन्ना तांकां लोकांच्या आवयाचे पडो वचना आनी त्या आवयांक हांगा हाडटा आनी रस्त्यार जमनी मारता आनी तांकां तेंचे कडेन भीक मागपा लायता.
जे आमी हें उत्पन्न केल्लें आसा कश्ट करून तेंच आमी वयता म्हणून तेंचे कडेन मागचें पडटा ते सरकारा कडेन. आनी व्हडले व्हडले बंदार घालून दवरले आसा तेणी हांगा. इतल्या लोकांनी हांगा त्रास करून ते सगळें दिसता. परवा सांगपाचें ना तेंकां सगळें मोबायलाचेर घातलेलें आसा हें कितें उत्पन्न केलें त्या लोकांनी तें तेणी अवश्य पळयलें आसतलें. जेन्ना एक भुरग्याक पळय जन्मा घालता ते आवयक कितें त्रास पडटा ते ल्हानाचो व्हड करून तशेंच हें आमी पळय तयार केलां तितलेच त्रास आमकां तितले पंगाय पडले आसा काम करपाक हें करपाक तेन्ना आमकां तोंडा पडटा कितें आमकां करता तें हें सरकाराक खबर ना. तांकां फक्त तें बाजारांतलें आयज तें पयशांनी हाडून खावपाक मेळटा. आमी कश्ट केलें आमकां खावपाक मेळना. आमी गरीब लोक आमी फक्त पिकोवन खावचें पडटा. आमचे कडेन पयसो ना आमकां सर्वीस ना जें आमकां काम करून खावचें पडटा सगळें. जेन्ना हांव सरकाराक म्हणटा हो बंदारो जाता तितलो बेगीन तेणी बंद करचो आनी हें पळय आमच्या गांवांत जें आमी पळय कितें उत्पन्न केल्लें आसा तें आमगे तशें दवरूचें हें हांव तेजे कडेन मागणी करता. जेन्ना पळय एक आवय जेन्ना त्रास जाता तेन्ना आवयक कळटा भुरग्याक लागून तशेंच तुमकांय समजोवपा जाय कित्याक तुमी कोणाल्या कुशा जन्मा येयल्ले भुरगे आतां तुमी पयलीं न्हू मनीस श्रीमंत जावन येयना पयशे घेवन येयना ते कश्ट करून इल्ले पयशेकार जाता. जेन्ना तुमकां समजून घेवपा पडटा हें सगळें जेन्ना एक आवयला हे त्रास जर हा सरकार म्हणटा तुमी आवयच्या जन्म घेतल्या तुमचे अभिमान आसा हे आवयक लागून आपूण इतलें मुखार पावले आसा आनी एक भयण जेन्ना तुमचे कलायेक राखी बांदता आपल्या रक्षणा खातीर तो भाव खंयी गेल्यार ती अडचणी पडल्या ती धांवून येवपाचो अशें म्हणून आयज त्या सरकारा कडेन मागता ही भयण तुमचे कडेन मागता जाता तितलो बंदार तुमी बंद करून हे भयणीक आनी ह्या आवयांक तुमी एक हे दिवचो तेंचो मान दिवचो तेंकां हे तेंकां हांगसर हें उठोवन तेंकां आपल्या घर धाडचें आनी जो पर्यंत आमकां सरकार आमकां न्याय दिना तो पर्यंत ही भयण हांगाच बसून रावतली. भयण न्ही तुमी उठा अयान उठा आनी घरचा लावशी म्हणून आमी हांगासर हालपाना तें सांगता. तुम्ही पळयतात GNH. खंयचोय फंक्शन वा फेस्टिवल लागीं पावलो की आमच्या चेडवांच्या तकलेन एकूच विचार येता की कपडे खंयच्यान हाडपाचे. ताचेच सोल्युशन म्हणून आमी तुमकां घेवन आयलात प्रयाग फॅशन्स. At Prayag Fashions, we bring a wide variety of Indian wear for women. जावं ते cord sets, जावं ते 2-piece sets, जावं ते 3-piece sets. We have everything for occasional wear, for daily office wear, or for any celebrations. In Indian wear, we have one of the best options in town. आता वेळ करू नकात. विजिट करात प्रयाग फॅशन्स. शॉप नंबर SH4 एक्सेल रेसिडेन्सी नियर स्टेट बँक ऑफ इंडिया ऑपोजिट अपोलो फार्मसी, कारंजालेम, पणजी, गोवा. प्रयाग, सेलिब्रेट युअर स्टाईल द इंडियन वे.